तुका बसूक मुंदुकेता देवा तुझा आमचो शेवट जिवीत तुका भेटून दिता देवा तूं आमचो हरून तुका बसूक मुंदुकेता देवा तुझा आमचो शेवट जिवीत तुका भेटून दिता बापा पुताक आज्ञा वंदन महिमा सासना बापा पुताक आज्ञा वंदन महिमा सासना. ह्या मिसान आमी मागुया ज्या भावा भयण्यांक नोकरी ना तांकां नोकरी फावो जावंक मागुया. जी भावा भयणी आयज आपल्या जल्माचो लग्नाचो दीस समरमताव तांचे पासत मागुया. ज्या भावा भयण्यांक घर रावंक घर ना तांकां घर फावो जावंक तांचे पासत मागुया. जी भावा भयणांक कश्टांक ओद्रुसांक सांपडल्यान तांचेय पासत मागुया ताका बुजवण आनी धीर फावो जावंक. जे लोग्ने कुटुंब मोडून पडल्यात ते नव्यान बांदून हाडूंक ताचे पासत मागुया. ज्या भावा भयणांक आजून भुरग्याचे देणे फावो जावंक ना ताका भुरग्याचे देणे फावो जावंक मागुया. आनी आमच्यो जोण्याकल्याच्यो गरजो आमची देसावां आमचें कौस्तूक आमचो वावर धंदो आमची पिडा सोंकताय वेळार आमी जेजूच्या हातान घालून ह्या मिसाक आमी सुरवात करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावानो दर दिसाक आमी पातोक आदारता. पातोक करून देवा सुरशिल्ली आमी पयस वेता. जितले आमी पातकां केल्या आमच्या उतरांनी तशेंच कोरिन्यांनी चिंतनांनी तशेंच आवड्यांनी ते सगळ्या पातकांचो आमी उगडास करून दूख दवरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागून ह्या मिसांत आमी फावो ते परी वांटो घेवंक तयार जावया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमिया काकलूटकर. सोम्या काकलूटकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूटकर. क्रिस्ता काकलूटकर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूटकर. सोम्या काकलूटकर. सूर पदवीदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा भाग्यवान दुमिगान आपले खोशेन आनी उर्बेन तुजे पवित्र सभेक भोव मोलादीक आदार दिलो आनी ताचे सेवे खातीर आपले मोटवाशी संस्था घडोवन हाडली. तुज्या स्वताच्या ह्या श्रेश्ठ परगटणाराचे विनवणेन आमच्याय काळजांनी भावार्थाच्या संतोशाचो मोग वाडय आनी त्या स्वताचो उजवाड हेरांक पावूंक आमकां उर्बेवंत कर.
आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनांक आमेन. जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचप अध्याय 31 ओवी 31 ते 34. सर्वेस्पर अशें उलयता, पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं एक नवो करार करतलो, पूण तांच्या पुर्वजां कडेन तांच्या हाताक धरून तांकां इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसलो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो. देखून धनी कोण तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हे सांगता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतच इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो. हे सांगता तो सर्वेस्पर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी समूर्त रिगयतलो, तांच्या काळजांनी ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटीं. हें सांगता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें बक्षणें दिवंक वेता आनी तांच्या पातकाचो आनीक उगडास धरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हळड्यांत म्हज्या. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हळड्यांत म्हज्या. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हळड्यांत म्हज्या. थीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हळड्यांत म्हज्या. तुजे सडवणेचो म्हाका संतोश भोगू. उदार मनान म्हाका तूं धीर करून सांबाळ. पाप्यांक तुजो वांटो शिकयतलो देवा. तुजे सरशी पातकी परतून येतली सायबा. जबाब. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हळड्यांत म्हज्या. यज्ञांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. होमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक यज्ञ तुका मानता. खंती भरीत काळीज. चिरडलेल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. जबाब. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हळड्यांत म्हज्या. उद्गार. सर्वेस्पराक जय सोय. तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी एमकोंडाचे दारवंटे तिचेर जैत व्हरचे नात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. फिलिपाच्या सेसाऱ्या गांवांत येतच जेसून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो दवरता? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाण स्नान दातार जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरे जेरामायास
व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो. अशें म्हणटा ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रक्ता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं कडप आनी ह्या कडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो. आनी हेमकोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका सुर्गीच्या राज्याच्यो चाव्यो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलेले जातले, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलेले जातले. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावूंक सिसांक कर याज्ञा दिली. तेन्ना तावन जेजून आपल्या सिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजाल्याक वेता, जाणट्याच्या, परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्राच्या हातांतले जायते सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक आपणाक देव जिवंत करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना, सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. आनी ताणें पेद्रूक वळून सांगलें, चल, सोयताना फाटीं सोरून वच. म्हजे वाटेर आडकोळेचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवंत दोमींग हाची परब समारंभता. भाग्यवंत दोमींग हो डॉमिनिकन संस्थेचो स्थापनकार आनी खेरीत भाशेन तो आपल्या जिवितान क्रिस्ती धर्माचेर ती आड शिकवण येता ते शिकवणे पासत तो झुजतालो. आनी खेरीत भाशेन ताका आपल्या दर्शनांत आंकवार मारिया ताका दिश्टी पडटा. आनी तेच सायबीण मायन तिच्या हातान ते रोजाराचे कोंत दिलेले आनीक तिका सांगलेलें की जो मनीस तेरसाचें मागणी करता ताका देव कृपेन बोदतलो, ताचेर बेसावां तो ओंपतलो अशें ही सायबीण मायन भाग्यवंत दोमिकाक सांगलेलें. आनी आयज आमी सगळे आमच्या कुटुंबांनी तेंच तेरसाचे मागणे आमी करता. एक कुटुंब एकठांय जावून देवाची कृपा आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या जण एकल्याचेर आमी मागून घेता.
तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आयच्या शुवर्तमानांत आमी आयकलां जेन्ना जेजू फिलिपाच्या ह्या नगरांत तो थंय गेल्लो आनीक त्या नगरांत पावतो जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें की लोक आपल्याक कोणसो दवरतात. जेजूक जाण आसा आसले लोक आपल्याक कोण म्हणटा पळय तो. सो जेजूच्या शिसांनी ताका जबाब दिलो, कोण स्नानदातार जुवांव, कोण एलिजा, कोण जेरमायास, ओ प्रवादी कोण एकलो, अशें ते म्हणटाले. म्हणटूच हो ताचो प्रस्न आसलो, तो जनरल प्रस्न आसलो. पूण जेजू आतां ताका एक खासगी प्रस्न विचारता, पर्सनल क्वेश्चन्स. तुमी म्हाका कोणसो दवरतात? आनी ह्या प्रस्नाचो जाप भागिवंत पेद्रू दिता. कित्याक भागिवंत पेद्रू ताचो फुडारी आसलो आनी तो फुडारी आसलो देखून सगल्याच्या नांवान पेद्रू म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जेन्ना पेद्रून जिव्या देवाचो पूत म्हणलो तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, पेद्रू, हें तुका देवान सुचयलां, हें मनशाचें न्हय. आनीक हें तुका देवान सुचयलां देखून पेद्रू, हांव तुका सांगता की तूं हें खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. हांव म्हजी इग्रोज तुजेर बांदून हाडटलो आनीक ही पवित्र सभेचेर हांव बांदता ती पवित्र सभा, हे खोडपाचेर हांव बांदता ती पवित्र सभा कोणाच्यानूच मोडून उडोवंक जावचें ना, कोणाच्यानूच ती दोशी करूंक जावची ना, कित्याक ती खोडपार बांदलेली आसा. आनीक जेजू ताका सांगता, हांव तुका सुर्गेच्या राजाच्यो चाव्यो दितलो तुज्या हातांत. जें तूं संवसारांत कितें करशी तें तूं स्वर्गार करतलोय आनी जें ह्या संवसारांत तूं कितें सांडटाय तें सुर्गेच्या राजान तूं सांडटलोय. आनीक केरीत भाशेन जेजू पेद्रू एक पवित्र सभेचो फुडारी ताका करता. आनी केरीत भाशेन शेवटाक जेजू आपल्या कोश्टा मरणाची खबर तांकां सांगता की आमी जेरुसल्याक वेता, थंयसर ते म्हाका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक हांव पुनर्जिवंत जातलो. आनी जेन्ना आपल्या कोश्टाची खबर ताका सांगली तेन्ना पेद्रून म्हणलें, ना सायबा, हें तुजें सवें केन्नाच घडचें ना. कित्याक जी पेद्रूची येवजण आसली ती पेद्रूची चिंतना आसली, ती मनशाची चिंतना आसली, देवाची येवजण ताका सोंसमूक नासली. देखून जेजू ताका म्हणटा, कट सोर सोयतना म्हजे वाटेर तूं एक आडकोळेचो फातर. थंय ती पावटी आमी दुसऱ्याच्या जिवितान आडकोळेचे फातर आमी जाता. दुसऱ्याच्या जिवितान आमी आडकोळ आमी हाडटा. जे मनशां कितें बरें करूंक येवजितात ताचेर आमी आडकोळ घालता, ताचेर आमी आड उलयता. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आयज आमी ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आनी ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता आसतना आयज जेजू आमकां सोण एकल्याक खासगी प्रस्न करता, तूं म्हाका कोण सो दवरता? हांव तुज्या जिवितान कोण? हांव तुज्या कुटुंबान कोण? ह्या प्रस्नाचो जबाब आमी जण एकल्यान दिवची गरज आसा. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, ह्या प्रस्नाक आमी जबाब दिवन जण एकल्याक कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. Give me
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूत पदवीदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आदी मागना वेगवेगळ्यो बोळ्यो तुका भेटोवंक तुजे पुर्वेक पुर्जेक तुवें फॉर्मायले. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोंपून नायक पावयलोय. तो जेजूचो येवन आयज आमी तुका भक्तीन वोपतावतो दोयेन तूं मांडून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या धनाचेर तुवें आशिर्वाद घालूय, तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्ताचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळ्या आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो अकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिमेमत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं आमकां उगडले दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उर्सगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उर्सगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडले. तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परे जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोट उया.
सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर होता तुझे पुनर्जीवनपण आमी फरगडटा तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी ही सर्वणीची काल सुखा समोर पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा डॅरिक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोळेत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांचे दया कर म्हूण आमी मागताव अंकवार मरे देवाचे माये संगाती भगिवन जुजे तिचो पोती भगिवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजूटायन पवित्र आत्म्याचे एकपणान सुर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जाव तुझे राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दे सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओटरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्टी घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसो एकामेकाक पुनर्जीवन जेजूची शांती दियात देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी
सोम्या तुझ्या भितर येवच्या म्हाका फावो नाय पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Pratuia. मोगाळ बापा बागिवोन दोमिंगाचे पोरसोळेत जिणे पासोत तुका दिनवासून ह्या सुर्गीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवे पवित्र सुबेन तुजी कोरी भक्ती वाडूय. तुज्या देव दिप्तीवंत प्रसंगदाराची शिकवण घेवन तिचे क्रिस्ती जिवीत सुदारून वचूं आनी ताचे देखीन आनी मागण्यांनी जेजूच्या आवयचो खरो मोग करूंक जेजूच्या मोगांत आमी सदांच जिवूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसारांतल्यो मोनजात भेटून तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो जाल्यो आनी होंक्यो ओगोनिता कोशो मानत्यो तुज्याच मोगाळ पोताक धाडलोय पातके सोयमान ताकने सोयलो